मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. तुजे पुर्जेक बोडी घेवन चोरवाक व्हर. ही पोरजा तुज्या दायजाचो हिंड. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सोभोवती आसात मैदानां. पुर्वींच्या काळार ती चोरवाक वेताली तशेंच तिका आतां बासोन आनी गिलियाद गांवांनी चोरवाक वचून दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सोरलोय तेन्ना तुवें केलें तशें आमकां विस्मितां पळयशी कोर. तुजे असलो देव आनी खंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बोगशिताय. तूं पोटांत राग धरिनाय, पूण काकलूत दाखोवन संतोसताय. आनीक एकदां आमची काकलूत कोर, आमचे गुन्यांव मोस्तून उडय. सगळीं आमचीं पातकां दर्याचे खोरीक उडय. मागां आमच्या पुर्वजांक सोपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणें जाकोबाक विस्वाशी राव. आब्रामाक काकलूत दाखय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी सोखतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बोगशिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतले निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकूट घालता. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवळाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवळाय आनी माये मोग. पृथ्वी परोस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोगती करतल्यांथाय. ताचो मोग उदेंत आनी ओस्तोमत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवळाय आनी माये मोग. उद्गार. हांव उठून म्हज्या बापा सोरी वेतलों आनी ताका म्हणटलों, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. लुका प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस 2 वसूलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं. आनी फारिजेव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. आनी ताणें तांकां ही वापार सांगली. कोण एकल्या मनशाक 2 पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय करून भायर सरून
एका पोरक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मोस्तें जिवीत जियोवन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें होगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर भूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर तो चाकरेक रावलो आनी हाणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खातात तीं सांगाची चोरलां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयराणांत येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवून खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलों आनी ताका म्हणटलों, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावो ना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका धर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें आनी धांवून वचून ताच्या गळ्याक ताणें वेंग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावो ना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगोस्त्र बेगीनचे बेगीन हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. गुलगुलीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पियोन खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो, तो नव्यान जिवंत जाला. सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावतां पावतां ताणें संगीत आनी नाच जातात तीं आयकोलीं. आनी एकल्या चाकराक आपोवन कितें जालां गाय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सोलामोती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुलगुलीत पाडकुलो मारला. पूण तो जबर रागार जालो आनी परती पाडून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बराबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण नायकिणी बराबर आपलें दायज खावन होगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत दाटो मोटो पाडकुळो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला. सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.